Yes, my dear friends, today you must be seeing all this gumta, snare. Here there is a trumpet, saxophone, and the cymbals over here. आम्ही कितें करूंक आयल्या आयज ही जावन आसा आल्वाराद. गेले सुमार 100 दीस आमी आमचे फेस्ताची तयारी केल्यात आनी हे फेस्त जावन आसा आतवेच भाशेचें आनी हे म्हणल्यार भुरग्यांचें फेस्त. आनी फेस्ता दिसा म्हणटा ते भाशेन सकाळी आल्वाराद वाजयता. आयज जावन आसा उठरा आब्रिलाची आनी आयज जावन आसा भुरग्यांच्या फेस्ताचो दीस फादर आग्नेल हायस्कुलान. आनी ह्या फादर आग्नेल हायस्कुलान म्हणटा आसतना हे 3 बो करून आमच्यो ह्यो फिरगोजो तातूंतले ते गांव जावं म्हणूं नाका आगशी व्हडल्या गोंया आनी आमी आयतल्या आतां भाटी ह्या 3 गांवची भुरगीं आमच्या इस्कॉलान शिकता. आनी हाका लागून आमची खुशी जाली ह्या गांवांक भेट करूंक, ही आल्वाराद वाजोवन लोकांक जागोवपाक आनी बाराबरूच ह्या फेस्ताची म्हणटा ते भाशेन तयारी करून ताची फुडें तेका व्हरपाक. आयज हांगासर आमी एक वेगळेचपण आमी पळयता. ह्या आल्वाराद जी आमी म्हणटा ती सदांच परंपराची आसली. आयज भुरग्यां म्हणटा ती ना, आयज सांडल्या, आयज लोक विसरोन पडला. पूण आमची खुशी जाली आमी आल्वाराद कोत्तले. आमचो फेस्ताकार आसलो, आमचो म्हणटा ते भाशेन गोंयचो स्टार मॅन आसलो, आमचो म्हणटा ते भाशेन रोशा आसलो, आमचें एक मन जालें. आमी कोत्तले आनी कोत्ता आसतना कितें कोत्तले आमी भुरग्यांक शिकयतले. आयज हांगासर आमी फकत तुमी आमकां 3 जाणट्यांक पळयता पूण सगळे भुरगे कित्याक हें मोत्ता तें दायज आमचें आमकां जिवें व्हरोंक जाय आनी जिवें उत्ता आसतना सगळ्या आमच्या गोंयांक तें पावोंक जाय. आमी जायत्यो नव्यो वस्तू आमी भितर काडटना पोरण्यो बऱ्यो असल्यो आसतल्यो वस्तू आमी विसरोंक जायना आनी त्यो आमी सांडूंक जायना. ही आमच्या भुरग्यांक आमी शिकोवंक जाय. तर हेच मनान आयज ही आल्वाराद आमी जिवार दवरपाक भुरग्यांक शिकयल्या. आनी भुरग्यांक शिकयता आसतना न्हू एका धर्माचेच भुरगे, आमचे गांवचे आमी सगळे जाण आमी कोंकणाचे, आमी गोंयकार. हातून आमचो नैतीक आसात, हातून आमचो प्रजल आसात, हातून आमचे दुसरेय भाव भयण आसात. हे आमी सगळ्यांक एके भाशेन घालपाक आमी घुमट हातून घातला. घुमट जावन आसा आमचे गोंयचें दायज परत आनी गोंयचो एकूच म्हणटा ते भाशेन आमचे मुजगाचें एकूच आमी असलें आव्हान म्हणोंक जाता तें म्हटल्यार आमचें घुमट, गोंयचें घुमट. आनी तें घालून आमी दोल हांगासर ना, हिंगासर स्नेर आहा, दोल ना, दोलाचो सबस्टिट्यूट आमी हांगासर हें घुमट केलां. आनी हाका लागून हांव म्हणटलो आसलो आमी जेन्ना गांवांनी गेले लोकांक खुशाल जालो आनी आतां आमी परत 2 गांवांनी उरल्या, त्या गांवांक भेट करून आमी परत पिलार वेतले. तर हेंच आमी जिवार दवरुया आनी असले परंपरा आमच्या भुरग्या बाळांक पासून आमी पावोवया. देव बरें करूं. Yeah, good morning. We are today 18th of April 2026 and we woke up 5 in the morning. We have all the great Goans here. You can see all of us. And with us is Father Pio Furtad, who is the manager, headmaster of a very famous school. Father, where are we and what are we doing here? Yes, we are the very famous church, Saint Andres Church. This is a Gorbele church. This has been one of the ancient church also and very historical church. And why historical? हे स्वातेचेर सांताचे पुरसांव जातात आनी हे संवसारान म्हणटा ते एक फामाद हें पुरसांव. आनी हिंगासान हे सांत भायर काडून आख्खोय गांव भोंवडावन परत हाडटा. ह्या फेस्ता सुमार आख्खाय गोंयचो लोक हांगासर जमा जाता आनी आमची खुशी जाली ही इगुर्जे कडेन येवन हो तुमकां धाकटुलोच एक बायट दिवपाक समजूंक आनी आमचें बरेंपण जें आमकां देवान दिल्लें तें फुडें व्हरोंक. आनी म्हणटा म्हणसर तुमी जाणा जावंक जाय एका टायमार गोवापुरी म्हणटा पळय तें कॅपिटल गोंयचें ही सुवात आसली आनी हाका लागून जे कदंबा डायनेस्टी आसली ती हे वाटेच्यान तांचो रूट आसलो जो म्हणटा आमचे जुवारे जेंगा भेट केल्या थंयसान तो ओल्ड गोवा येतालो आनी थंयसर आख्खे म्हणटा ते भाशेन हे गल्फ पर्शियन इवन हॉर्सीस ते हाडून थंयसर विक्रेक दवरताले अशें म्हणटा हिस्टोरियन. कांय जाणांचे हांवें वाचलां ते भाशेन असो दीस आसताले की त्या दिसांनी ओल्ड गोवा पांव घालूंक सुवात आसनासली, इतलें थिंगासर बिजनेस चलताले. तर ही आमची ही स्वात जे वाटेंतल्यान हें बरेंपण ह्या गोंयांक आयिल्लें जें म्हणटा ते भाशेन व्हडली डायनास्ट्री, एक कदंबा डायनास्ट्री ह्या वाटेंतल्यान सुरू जाल्ली.
Thank you very much, Father. Good morning again. It's about 7 in the morning, and I'm at the famous Father Agnel High School, Pilar. And with me are even greater and more famous people of Goa Velia, known as the Star Man of Goa. What's your name, sir? Anthony Rodriguez. Yes, and the other better half. Socorin Gonzalez. Yeah. So, Bob आणि भयण आल्वारात म्हणजे कितें तुमकां सांगपाचें म्हणल्यार आल्वाराद एक जावन आसा आमची आदली परंपरा. आयज हांव एकदम हॅपी जालो कित्याक फादर पियोन ही आदलें कितें आसलें तें आयज लोकां मदें दवरलें. आनीकूय फावट हांव हॅपी जाता कित्याक आल्वाराद म्हणल्यार आमच्या लोकांक आमी जागयतात. ज्या जागयतात अशें जागयतात की आमचो लोक ठाक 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 करून उठटा आयज कितें तरी आसा म्हूण. आनी आयज आमच्या फादर पियोन आयज आमच्या भुरग्यांचें फेस्त केलां. 10 वरांचेर हें सगळें ही सेरेमनी ओपन जातली. हांव सगळ्या लोकां थंय मागतां 10 जावच्या पयलो तुमचो जागो घेयात. वेळार रावं नाकात येवपाक कित्याक बसपाक मेळचें ना सांगता त्या प्रमाणे. आनी आमची आल्वाराद आयज अशी जाला फादर पियो एकदम हॅपी जालो कित्याक 5 दीस आमी ही ट्रेनींग घेतली आनी 5 दिसां मदें आमी भुरग्यांक फादर पियोन ट्रेनींग दिली आनी हांवें दिली. आनी तेच बरें आमचो हे फेस्ता कारण आमकां पळय इतली उमेद दिली की तो आतां आमी येवचे पयलीं आमी फुड्यांतूच आसा तो पयस आसा. आमी येवचे पयलीं ती हिंगा प्रेजंट आसलो. चड तुका देव बरें करूं आनी ही फेस्तां ही आमची परंपरा हे मुखार तूं व्हरत राव कित्याक आमचो तुका सदांच आदार आसतलो. ओके बाय सुकुरीन तूं आतां कितें म्हणपाचें आहा हांव म्हणपाचें हांव चड खुशाल फादर पियोन आमकां घरा कडेन येवन आमकां आपयलीं आनी ताच्या उतराक आमी हांगासर आयलीं. आमी आमचो ग्रूप आहा सो ताका खबर आसली ताका लागून ताणें आमंत्रण केलें ताच्या उतराक आमी हांगासर आयल्यो. So today, as you heard, the people of Pilar and Goa Velia have understood what Alvarad means. Basically, Alvarad means to wake up. You wake up the village for the festival. It's a very old tradition in some parts of Goa. For the wedding, they used to wake up the bride and groom. And in most places, it's to do with the feast. You have the feast about 10 o'clock, 11 o'clock, but you wake up the village. You go around, and it's a great celebration and a great tradition. Probably it doesn't happen anywhere in the world, but it happens in our villages of Goa. So we must keep it alive. And thanks to Father Pio and Dr. Gwendolyn Ornalish, that the next generation of young kids, Babangayo, come here, come here, come here. See, the young generation have been trained, and this is unique because the Alvarez is a brass band, but never has the Gumot been in a brass band. These are the future generation. Today we break tradition and we go into the next century with the Gumot and the brass band with the saxophone and trumpet together. So thank you very much, and we all meet you at 10 o'clock for the Passaway in front of the Father Agnel High School. See you later. Go.